महाराज की जय। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगीराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। यशस्वी भव, यशस्वी भव, यशस्वी भव। आयज बरी खुशालकायेचो दीस आनी आय एम व्हेरी हॅपी। हो जो कितलीच वर्सां जाली आमचे जाणटे जे तेंनी शॉपां मार्केटान ते जाणटे जावंक पडले, पूण तांकां ती फॅसिलिटी मेळोंक ना। ती खरी तांकां हक्काची गरज आसलेली। आनी जेन्ना तेंच्यांनी म्हाजे कडेन मागणी केली तेन्ना म्हाका हक्कानसून आमदार दाजी सारकडे वचोन हांवें दाजीक सांगलें, दाजी तांकां परिस्थिती बेकार आहा, तेणें कांयच ना फॅसिलिटी म्हूण तुवें खंय तरी सुलभाचें सांगून तें मातशें तांकां सुलभ टॉयलेट दिवचो म्हणून। आनी दाजीन ना हें करता एकूच धपके म्हणलें ओके आपूण करता। आनी रोखडो फोन मारलो आनी 4 म्हयन्या भितर हे ते पास करून हाडले आनी आयज तेजें फावंडेशन जालें। हेका म्हणटा आमदार ते कित्याक लोकां खातीर वावरता आनी लोकां खातीर जेन्ना वावरता तेन्ना लोकूय मातशे खूश जाता पळय आमकां खंय तरी फॅसिलिटी ही 50 वर्सां मार्केटाक जाली। ते 50 वर्सान जर सुलभ टॉयलेट बी असलें ना फॅसिलिटी जाल्यार आनी रावन फायदो कितें इलेक्शना बीन। पूण खरी गरज म्हटल्यार आतां आमदारान तुमकां सांगला जितली फॅसिलिटी तुमकां गरज आसा तितली फॅसिलिटी आमी तुमकां दितले, पूण खंय तरी तुमी एक मर्यादेन रावा। कित्याक लोक जेन्ना तुमकां भाजी घेवन येता तेन्ना तुमी फुडें येवं नाका, तुमच्या दुकाना पुरती रावा। लोक तुमकां तुमच्या नशिबान आसा तुमकां गिरायक जातलेच। कित्याक देवा कडेन तुमी आतां इतले दामोदर स्थान तुमी इतले धंदो करता 50 वर्सां माहीत जाली, तुमकां खंय तरी त्या हेचेर तुमी वयर सरलेले आहा। म्हणून तुमची म्हाजी एक मागणी आहा तुमी तुमच्या हेतून रावचे आनी एक बरे पर्यावरण वास्को सिटी एक बरी आसची म्हणून इतलेच मागणी करता। आनी चड काय उलयना, देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळे हांगा येयले म्हणून। पयली आमचे आभार मानता आमचे सीपी सर गिरीश वर्कर काउन्सिलर आनी आमचे MLA राजी साळकर तेंच्यांनी आमची 50 वर्सांची मागणी जी आसली ती आतां पूर्ण केल्लेली आसा। त्याच बरोबर आमचे जे लायटीची समस्या आसलेली ती तेंच्यांनी आतां पूर्ण केली जवळ जातली आनी हें फुडें सगळेंच बरें जातलें। आनी हांव मार्केटवाल्यांक हें करता की सरान सांगल्या भशेन जी स्वच्छता दवरपाक जाय ती तेंच्यांनी दवरपाची आनी सगळें बरें करपाचें। देव बरें। हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांचे हांव येवकार दिता आनी आयज आमकां हांगा लाभलेले आहात चेअरपर्सन गिरीश, तशेंच काउन्सिलर शमी साळकर आनी आमचे MLA राजी साळकर। आज पहिली गोष्ट हेणी चेअरपर्सनान क्लियर केला की आमच्यान शिस्त ना, हे तुमी मानता, तर आमकां शिस्त केन्ना लावन घेवपाची हांव तुमकां सगळ्यांक विचारता। प्रत्येक वेळा हे अशेंच चलता, 2 दीस येता 3 दीस वयता आनी प्रत्येक जाण म्हणटा हे आमी शिस्तीन येत जाल्यारूच आमी सगळे सारके जातले न्हू। ताच्या खातीर आमी तांकां ब्लेम करप ना। तेन्ना आमी जे हांगा आसा कोणी जाता तुमकां सांगला चेअरपर्सनान एक सूट दिल्लेली आसा 1 ट्रेची, त्याचो फायदो घेयात आनी तुमी ते लायात आनी ते डिसिप्लीन दवरात। आणि आफ्टर 53 इयर्स जे आमच्या सरान सांगलेले आहा की आमकां कितें तरी मेळटा, ज्या कितें तरी मेळटा हेचो अर्थ कितें आहा की आमच्या बरोबर आमचो MLA आसा म्हणून हे मेळटा। सांगपाची गोष्ट म्हळ्यार आमकां आतां लायटीचे पोल येयल्लेले आहा, ताचे लायटी येतल्यो। म्हज्या शॉपा मुखार गटार आसलेलो, तो गटारूय इतलो लेवल जाल्लो आयज ते पाणी उरना। हे कोणा मुखार जाल्लेलें, फक्त आमी तांकां 2 उतरां म्हटलेलीं आहा, पेपर वर्क काय केल्लो ना, उतराचेर जाल्लेलें आहा। अशा गोष्टीत आमकां जर MLA सराचो जर हेल्प मेळटा जाल्यार आमी ताका कितें तरी दाखोवंक दिवंक जाय न्हू। म्हणून हांव तुमचे कडेन आतां सगळ्यां कडेन अपील करता की आमी पयलीं सारके रावया आनी मागीर आमच्या हितून आमी तांकां विचारया आमी इतले आहा तुमी आमकां कितें दिता ते दियात न्हू। आतां तेंच्यांनी 2 आयटम केलेलो आयज सुलभ इंटरनॅशनल जे येयल्लेले आसा हांव तांकांय थँक्स म्हणटा की तांच्यांनी येवन आमकां आदार दिल्लो आसा, तोय बरे भशेन जावनी म्हणून हांव सगळ्यांचे आतां हांगा येयल्लेले सगळ्यांचे आभार मानता। आनी तुम्ही सद्याक पळयला आसतले सगळ्या कडेन भरपूर उदरगत जायत आसा आनी ह्या मार्केटाच्या सगळ्या जे शॉप ओनर्स आसा तांची खूब पयलींच्यान म्हणजे ते काउन्सिलर आसतना तेन्नाच्यान मागणी आशिल्ली की तांकां एक टॉयलेट जाय आशिल्लो आनी तो टॉयलेट स्वाभावीक आसा। आतां हांव काउन्सिलर आशिल्ल्यान ताजो फॉलोअप ताज्या फाटल्यान लागप म्हाका तितलेंच सोंपें पडलें कित्याक
हांगा खास करून आमची बायलां जी आसा दादले मनीस तरी अशें तरी मॅनेज जरी केले बायल मनशांक खुबूच त्रास जातालो. सो आतां जो टॉयलेट आसा तातूंत 3 मेन 3 वुमन आनी 1 दिव्यांग असो एक सेटअप आसा तो. आनी हांव खरेंच बरें दिसता की तांचे जे स्वप्न आशिल्ले की एक प्रॉपर फेसिलिटी वॉशरूम फेसिलिटी ही सगळ्यान इम्पॉर्टंट फेसिलिटी हेल्थाच्या बाबतीनूय बी. सो आतां आमी असोच म्हणजे आतां सिटीन पळयल्यार जाल्यार एक 4 काल आमी जेटीचेरूय एक एमएलएन आमच्या एमएलएन एक इनॉग्रेशन केलां. आतां गार्डनान आसा पळय थंय आमी थंय मॉर्निंग वॉकाक जे येता कित्याक जे नॅचरल अर्जीज आसता ते स्टॉप केल्यारूय म्हणटात तशें हेल्थाक बरें न्ही म्हणून. सो दीज टॉयलेट्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी म्हाका बरें दिसता की आज आमचे जे सगळे हांगा चड आसा ते चडशे सिनियर सिटीजन चडशे आमचे जे जाणटे लोक आसा तांच्या खातीर तर तें खूबच म्हत्वाचें आसा. हांव सगळ्यांक अपील करता तांणी ही जी फेसिलिटी येतली रोखडीच ताजो बरो वापर करचो. आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार दाजी साळकर जांणी कॉन्स्टंटली वास्को खातीर कितें ना कितें बरें करपाचें तांणी कॉन्स्टंटली हें केलां. आमचो चेअरपर्सन गिरीश बोरकार जांणी ह्या हातूंत खूब इंट्रस्ट घेवन फुडें व्हरपाचें तांणी काम केलां. आनी ओवरऑल डेव्हलपमेंटा खातीर आमचे चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत जांणी म्हाका दिसता वास्को खातीर कितेंय आसा जाल्यार केन्नाच फाटीं पळोवना. सगळ्यांक देव बरें. आज आमच्या मार्केटात 53 वर्ष झाली. पहिले आम्ही सिंडिकेट बँकेकडे असलेले तिकडनं परत आम्ही इकडे 71-72 मध्ये इकडे आले आणि त्यांनापासून आम्ही अंगा असा आता म्हाका सुद्धा 51 वर्ष झाली. पण आम्ही प्रत्येक वेळे का म्युन्सिपाल्टीकडे मंत्र्यांच्याकडे मागणी करीत असलेलो पण ती आमची मागणी केन्ना पुरी जाता नसलेली. पण आज दाजी साळकर एवढे पुढाकार घेऊन आमच्यासाठी त्यांनी एवढे कष्ट घेऊन आमका सुलभ शौचालय हे दिलेले असा. आणि आमची मागणी कशी असा की दाजी साळकर आमदार झाल्यापासून वास्कोची जी सुधारणा चालला ती जास्तीत त्याच्या हातान वरचेवर जावची. आणि त्यांनी वास्को सिटी जी आसा ती एकदम कितें आसा आमची वास्को सिटी मोठी आसा. आणि वास्को सिटीमध्ये काय असा की एका जातीचे लोक नसल्या कारणाने कुणाचे प्रत्येकांचे मतभेद होतात. ते मतभेद सगळ्यांनी विसरून करून या ठिकाणी एकत्र राहून सगळ्यांनी काम करू जाय. तसेच आम्ही मार्केटाबद्दल उलयता की ते मार्केटात आम्ही एकीने राहिल्यानंतर आमकां गव्हर्मेंटाची सुद्धा गरज पडूची ना. कित्याक आम्ही स्वतःच चांगले रावपाक जाय. कित्याक आम्ही कसे बशे रावता तू कोण सांगणार हे कोण सांगणार असे जे शब्द असतात हे सगळे बंद होऊन प्रत्येकाची किती मागणी आसा कुणाची किती गरज आसा त्या गरजेचं आम्ही जर त्या आमदाराकडे गेलो ताजीकडे गेल्यानंतर तो सुद्धा ऐकून घेतलो. परत आमचे चेअरपर्सन ते सुद्धा असे बरे असतात की प्रत्येक गोष्ट आमची मान्य करतात. कित्याक त्यांनी जे सांगितलेले असतात ते सगळ्यांनी हे करून जर सपोर्ट दिलो आणि सगळ्यांनी कामां शिस्तीत केली तर आमकां वरचेवर हे मार्केटात गंदा हे ते दिसूचे ना. आज कितें जाला लोक वयस्कर लोक मार्केटात येतात आणि आमकां कितें सांगता अरे बेळगावकर तुझ्या दुकानाक आमी कशें येवपाचे तेन्ना आमी प्रश्न घालता. मी ह्याका चेअरपर्सनाक भरपूर वेळा सांगितले असतले केले असतले बाबा तू हे कर हे बरे कर. कितें बरे लोक येईना आमच्या मार्केटात. आता ही घाण आसा ह्या घाणीमुळे हांगा बरे लोक येईना आला. तेन्ना ह्या ठिकाणी आमकां स्वच्छता आणि टापटीप करून घेऊन दाजी साळकारान आमचे मार्केट सुजलाम सुफलाम करून दिवपाचे हेच पयलींचो प्रॉब्लेम. जेन्ना हांव कावन्सिलर आशिल्लो तेन्ना पासून ताची मागणी आशिल्ली की टॉयलेट आसो. आनी कित्याक आसचो न्ही इतले लोक जेन्ना आसतात 1000-2000 लोकवस्ती आसता बाजार आसता तेन्ना टॉयलेट आसप ही गरजेची आसता. पूण तेन्ना शक्य जावना कावन्सिलर लेवलाचेर म्हजे कडेन शक्य जावना. पूण आमदार जातकूच तांचो डिमांड आमी फुडें व्हेलो आनी खंय तरी आज एक 6 सीटर 7 सीटर टॉयलेट आमी हांगा बांदतात. अरावंड 50 लाख रुपया खर्च करून हो टॉयलेट मॉडर्न म्हणजे कालूच तुमी पळयलें की आमी जेट्टीर एक मॉडर्न स्टेट ऑफ आर्ट हे स्टार्ट केलो सुलभ शौचालय म्हणजे त्या जेट्टीच्या लोकां खातीर. आतां आज हो मार्केट लोकां खातीर आमी आज हो हे करतात. हे सगळे आमचे भाव मार्केटात कितली वर्सां जालीं धंदो करता आनी ओपन डेफिकेशन करताले. सो तांचे कडेन जागो नाशिल्ल्या कारणान तांकां ऑप्शनूय नाशिल्लें. वॉशरुमान आमकां सगळ्यांकूच वचचें पडटा. सो आज हे एक मोठें स्वप्न आमचें पूर्ण जाता आनी ताच्या खातीर हे सगळे जे आमचे वडील आसा ह्या मार्केटांतले जाणीं हांगा हो मार्केट सुरवात केली ते आज सगळे आसतना खूब बरें दिसता की तांकां आज पळोवपाक मेळ्ळें की ताणें एक स्वप्न कितें चिंतिल्लें तें साकार जाता आसतना. आनी हो एक 6-7 सीटर टॉयलेट हातूंत भितर म्युजीक सिस्टम आसा हँड ड्रायर आसा आनी स्पेशली आमचो गव्हर्मेंट
दिव्यांग फ्रेंडली आसा, ही स्टेटूच दिव्यांग फ्रेंडली आसा. आमी पयले पर्पल फेस्टाच्या वेळार आमी कशे दिव्यांग फ्रेंडली आशिल्ले ते, आनी कालचोय टॉयलेट आनी होय टॉयलेट आमी दिव्यांगा खातीर एक सेपरेट आमी ब्लॉक तांकां रिजर्व केला. तातूंत भितर कोणूय आसलो, ट्रान्सजेंडर आसूं कोणूय आसूं, तांकां सगळ्यांक एक सेपरेट टॉयलेट फेसिलिटी आसा. अशें करून सगळ्या समाजा भितर सगळ्या घटकांक म्हणजे हो सुलभ शौचालय यूज करपाक मेळचो अशी ही संकल्पना आसा. हांव आमचे आदरणीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. म्हणजे आज वास्को भितर तुमी खंयी पयले जाल्यार उदरगतूच दिसता आमकां, आनी ते दोतोर प्रमोद सावंत नाशिल्लो जाल्यार ते शक्य नाशिल्लें. आनी त्या खातीर तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. हाजेय फुडें वास्कोकारांक तुमी फूल सपोर्ट करचो आनी तुमी तुमच्या लोकां कडेन मागता, आमी तुमच्या खातीर वावर करता. जेन्ना खंय गरज पडत तेन्ना तुमी धांवून येवचें. आमी थंय क्लिनींग करता आनी कितें करता तुमकां हें करता तेन्ना तुमी फुडाकार घेवन तुमी करचें अशें हांव म्हणटा. आनी सगळ्या चेअरपर्सनांक, सिटी वॉर्ड कावन्सिलर शमी जाच्या वॉर्डान हें जाता ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे सगळ्यांचो कॉन्स्टंट फॉलोअप आशिल्लो, फॉलोअपा शिवाय कांय जायना. सो तांचे फॉलोअपान आज तो जाता. देव बरें करूं दिसता म्हणटा. थँक्यू.